provision and university after that additional one but they quota each case apply judicial point somewhere already additional quota apply 2017 आम्ही पंचायत बायफर्केशन झाले त्याच्यानंतर 2019 आमची प्रिव्हियस बॉडी एनओसी रिमूव्ह करपाक गेले फॉर एडिशनल आयज आमी हांगासर केलोसी आसा आनी केलोसी आयज विलेज पंचायत केलोसी हाणें स्पेशल ग्रामसभा मागवली रिगार्डींग मवाज एंटरप्राइज प्रायवेट लिमिटेड ह्या इश्यूआक लागून हालींच म्हाका दिसता BDOन प्रोविजनल एनओसी मवाज एंटरप्राइज शाखा दिल्ली आसा आनी आमचे पंचायत एपिलाक गेल्ले आसा आनी हो इश्यू आतांचो न्हू हो इश्यू म्हाका दिसता 2012 2013 हो स्टार्ट जाल्लो आमचे केलोसी जो व्हडलो प्रोजेक्ट येवपाचो आनी जो आमचे सगळो लोक हांगासर केलोसीचो गांवचो लोक हाका सगळो ओपोज जाल्लो आनी आयज पासून एक ओपोज आयज तुमी पळयलो जाल्यार इतलो लोक भायर सरून येयला इतलो लोक ओपोज करता आनी हांव नको कशें कोण इनवॉल्वमेंट आहा तेजेर म्हाका हांव इन्क्वायरी करतलो कित्याक इतले लोक आमचो भोव बारीक लोक एक 100 पावटी लोकांक आमी हांगासर रस्ते हाडपाक शकना हांव आमच्या पंचायताकूय हांवें सांगलां आमी जाता ती भाशेन हो प्रोजेक्ट आमचे केलोसी येवपाक जायना हें सांगून हांवें तांकां दवरलें आसा आनी हांवें तांकां सांगलां अशें फुडें कितेंय तर जालें हांवूय तांचे बरो आसा आनी आमी हो प्रोजेक्ट हांगा केलोसी हाडपाक कसोच दिवपाचो ना करतलो कित्याक हो इतलो व्हडलो प्रोजेक्ट आमच्या ह्या धाकल्या गांवांत आमकां नाका लोकांचो ओपोज आसा आनी म्हाका दिसता आमचे पंचायतूय आमचे ताका ओपोज करतले इतली म्हाका गॅरंटी आसा कित्याक थोडे भायले येवन हांगासर मिसगायड करून आमचे पंचायताक देखून आमकां मिसगायड करता म्हाका दिसता कित्याक हांवें ती सर्वे केल्ल्या प्रमाणे कोणूय तरी हांगासर इनवॉल्वमेंट जावं हे विलेज पंचायताक मिसगायड करता हे मिसगायड जावपाक जायना हांव एका पंचायताकूय हांव डायरेक्ट सांगतलो बा तुमी एक जे कोण आपयता ताका इनवॉल्वमेंट तुमी जायनाका हो इश्यू हो आमचो लोकांचो इश्यू हो आमचो हांकां प्रोजेक्ट नाका आनी हो प्रोजेक्ट केलोसी येवपाक हांव कसोच दिवपाचो ना एक्चुअली रिगार्डिंग दीस प्रोजेक्ट तो प्रोजेक्ट 2016 आयलोले जेन्ना कोर्तालीम पंचायत आलो तेन्ना सो तेमी त्या टर्मा तेमी ग्रांट केलोली प्रोविजनल एनओसी आनी मागीर 2019 ती रिवोक केली तेमी म्हणजे ती केस आहा ती डिसमीस जाली एडिशनला बट एडिशनला ती गेलो ती रॉंग पाथेन गेलो सो थिंग्स ऑन तेमी कितें स्टेटमेंट केलें इट इज नॉट इन अ जुडिशरी आनी ते मागीर BDO येयलें सो इन 2022 मवाज अपिला गेलो हिंगा डायरेक्टर ऑफ पंचायता मागीर BDO चलताली केस आनी BDOन पोल सगलें आमचे सायडीन केलें ऑर्डरी जजमेंट ऑर्डरी की कजान लँड बायोडायवर्सिटी स्पॉयल जातली मागीर मँग्रोव रिजर्वड एरिया ओके बट एंड ऑफ द ऑर्डर तेणें म्हणलें की प्रोविजनल एनओसी ग्रांट कोर but actually we have kept the provisional NOC on hold okay we have objected CDG MRA तितून देखून आयला आमी सगळ्या केला लेटर so we are totally opposing the project and we have gone for appeal and 15 is the hearing and we'll see how what is the statement and all if we are not getting the stay we'll be going to higher court of the people because we wanted to make them aware about this thing so and such a thing has come in the panchayat so we are totally against the project
and all the Panch members, the whole panchayat is in favor of the public. Yeah. Thank you. स्पेशल ग्रामसभा आपयल्ली बिकॉज ऑफ दीस ऑर्डर पास केल्ली व्हिडिओन ऑर्डर पास केल्या की प्रोविजनल NOC दिवपाची म्हणून. सो आमच्या गांवच्या लोकांक ते नाका आनी आमी सगळे पंच मेंबर तेजेर ओपोज आहा. गांवचो लोक सगळो ओपोज करता आनी आयज भरपूर लोक जाला. म्हाका दिसता इतलो ग्रामसभेक केन्नाच जावंक ना तितलो लोक जाला आनी हेजेर दाखयता कितें की गांवच्या लोकांक कोणाकूच ती नाका. सो आमकांय नाका, आमी तेजे ओपोज वयतले. थँक्यू. तारखेर आमी एपिला गेल्ले आसा आनी 15 तारखेर तेजे आर्ग्युमेंट आसा. सो आमी मागता आमच्या लोकांकूय येवन ते पळोवपाचें आनी ते कितें जालां ते तेजेर फुडें ते जाण जावन घेवपाचें. थँक्यू. आमच्या गांवांत आमच्या पंचायतीन एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी ग्राम सभा मागल्या आनी केरशेचो लोक आनी कुर्पावाडो हांगासरलो लोक हे पंचायतीक पडटा आनी आमचो लोक आज ह्या उल्याक काम दिवन जायतो लोक आजीर जाल्लो आसा. आतां प्रोजेक्ट कसलो? हो प्रोजेक्ट मिसेस मोवाज एंटरप्रायझीस आनी ते पंचायतीकडे प्रोविजनल NOC मागता. कित्याक? रिक्रेशनल फ्लोटिंग प्लॅटफॉर्म पार्क एंड अ रिसोर्ट हाचो वावर सुरू करूंक. आनी हांव हे गांवचो इगोर्जेचो पाद्रीगार कसो हांव ह्या प्रोजेक्टाचेर निशेध मागता. आनी आतांच हांवें मिटिंगेक ग्रामसभेक वचून सांगलां आमच्या पंचायतीन लोकां बरोबर उबे रावंक जाय. पंचायतीन जाता ते भाशेन ही प्रोविजनल NOC तांकां दिवंक फावना. कित्याक ही प्रोविजनल NOC तांकां मेळत जाल्यार आमचो आख्खो गांव काबार जातलो. आमच्या दोंगरार लोकांक काजू शेत रोवंक मेळची ना, शेतांनी शेत रोवंक मेळचें ना, दर्यान नुस्तें मारूंक मेळचें ना. लोकांक मान खाला गांवांत रावचें पडटलें आनी भायलो लोक येवन वस्ती करतले, धंदो करतले, पयशे करतले. आनी ह्या पंचायतीक लागून मागला हाचेर निश्चित ताणें मागचो. आनी पंचायतीन म्हाका भास दिता कित्याक आख्ख्या गोंयांत आमचें गोंय काबार जाता आनी हातूंत पंचायतूय खंयच्यान ना खंयच्यान तांकां NOC दिवन परमिशन दिवन असले प्रोजेक्ट आमच्या गोंयांत हाडटा. म्हणटून हो प्रोजेक्ट आमच्या केरशीच्या गांवांत कसोच येवंक फावना. हांवूय ताचेर उक्तेपणी निशेध मारता आनी आमच्या लोकांकूय आमच्या पंचायतीकूय हो प्रोजेक्ट नाका. देव बरें करूं.